कोंकणी गोंयकाराची अस्मिताय ही आमची वास्कोची संस्था कोंकणी पासत जायते वावुरता. जायत्या लोकांनी बरो बरो कोंकणीचो वावर केला तो आमी लोकांचो सोमी माजर दाखयतात. आयज आमचे मदें मुलाखत घेवपाक आसात रॉकी बाब कोयलो. तो गांवांत मुशे वयलो पोंडा गोंया. येवकार बाब तुका आयज. देव बरें करूं. सो हांव ताका थोडे प्रश्न विचारतलो, तो आमकां बरे भाशेन जबाब दितलो. सो रॉकी बाब, पयलो म्हजो प्रश्न जावन आसा, तुज्या भुरग्यापणाची थोडी याद सांग आमची. म्हज्या भुरग्यापणार म्हणल्यार आमचो एक इल्लोसो गांव आसा मुशेर. भुरग्यापणार जावन आमच्या घरान एक धाकटोसो कॅसिओ किबोर्ड आसलो. त्या किबोर्डाचेर हांव प्रॅक्टीस करतालो. प्रॅक्टीस करून करून म्हाका एक उमेदशी जाली की हांवें कॉपेलान कोयराक वाजोवचें म्हूण. भुरगीं आसलेलीं तांकांय घेवन हांवें प्रॅक्टीस स्टार्ट केली. आनी एक घरान आमच्या एक धाकटोसो कॅसेट प्लेयर आसलो. ताका एक कॉर्ड लावन त्या कॅसिओसान तेजे स्पिकर यूज करपाक हांवें तें कनेक्शन केलें आनी तेजेर ते धाकटेशे किबोर्डाचेर कॅसिओचेर मेलडी वाजोवन आमी कोयर केलो फर्स्ट टायम. तेन्नासून ही उमेद कशी किबोर्ड वाजोवपाक आनी कांतारां करपाक. बरें आसा. हांवें आयकलां तुजो बापूय सर्गेस्त कायतानो कुयेलो ह्याका हो एक बरो व्हडलो कोंकणी मोगी. आनी जेन्ना तुमचे वाड्यार दुसऱ्या वाड्यांनी कसलो प्रोग्राम जातालो, कार्यावळी जातल्यो, तेन्ना तो धोल वाजयतालो, चड करून कार्नावालां. थोडी तुजी बापायची म्हायती आमकां सांगशी. मुशेर ह्या गांवांत पयलींसून कलाकार म्हणल्यार मूज एक्टींग करपाक अशे भोल्लेले ह्या गांवांत कलाकार भोल्लेले आसात. म्हजो बापूय तियात्रान काम करतालो. हांवें पळोवंक ना, पूण आयकलां त्या प्रमाणे तो बायलांचो रोल करतालो. ताका उमेद आसली. आनी म्युजिकान तो हांवें पळयलां वायलेन आमच्या घरान आसलें, तो वायलेन वाजयतालो. आनी धोल म्हणटात ते आमचे कार्नवालाक मागीर आमचो सजाव आसता तेन्ना आमी खंयचोय इन्स्ट्रुमेंट कोणूय वाजयतात. ती उमेद. पूण तुका तुजी बापायची आजून मुलगा आसा तो धोल वाजयतालो तो. धोल वाजयतालो तो हांवें पळोवंक ना, पूण वायलेन म्हज्या घरान आसलें तें हांवें पळयलां. वायलेन वाजयतालो तो लादेनीक बाब. सो ही बरी आमकां तेजी बापायची म्हायती आमकां सांगली. आनी तुजे भाव कोंकणीचो खूब वावर करता. तांची थोडी आमकां खबर सांगशी. आमचो बापूय तियात्रान काम करतालो हें हांवें तुका सांगलां. आमच्या घरान आमी 5 जाण भाव आनी 3 जाण भयणी. हितूंतले आमी एकटो भाव आमचो एक्सपायर जालो, 9थाक आसलेलो तेन्ना म्हाका उगड आसा. उरलेले व्हडलो दुसरो डॉमिनीक, तिसरो लुईस, चवथो हांव. आमी सगल्यांनी तियात्रान काम केलां. गांवांत डॉमिनीक हड्डो बाकरू हो तियात्र हेस्ताक तियात्र आसता तेन्ना डायरेक्शन करून हो तियात्र बसयतालो आनी आमी सगळे न्हेसताले. आनी गांवांत आनिकूय खूब जाण आसात जे तियात्रान न्हेसताले. आजून बरी कांतरां म्हणटात तेंची एज जाल्या, पूण ते तेंची कला फुडें व्हरोंक पावोंक ना. आतां आमच्या गांवचो डॉमिनीक हड्डो बाकरू आनी लुईस बच्चन सारके फेमस. आनी तिसरो प्रोफेशनल तियात्रान म्हणटा तो हांव. तांकां लागून हांव स्लो तियात्रान भितर सरलो. हांव पयलीं तियात्रान किबोर्ड वाजयतालो. मागीर हांवें 5-6 तियात्रान तरी हांवें भाग घेतला एक्टींग करपाक. मागीर कितें जालें, हांव कामाकसून म्हाका ट्रेनिंगाक बॉम्बे 1 वर्स ट्रेनिंग करची पडली. तेन्नासून मागीर गॅप पडलें. आनी मागीर आतां कोवीड लागलें. सो आतां नेक्स्ट जेन्ना तियात्र स्टार्ट जातले तेन्ना हांव बरो धूम धडाक्यान परतून येतलो. आनी रॉकी बाब, एक सांग पळय, म्हाका आनिकूय खबर आसा तुजी आनी फॅमिलींतली वांगडी, तुजी भयण्यो, कुन्यार, तीं तियात्रांत बीन खूब जायती भुमिका केल्यात. होय. सो तेंची थोडी म्हायती दी न्ही आमकां. म्हजी भयण धाकटी रोजी, व्हडली भयण एनी, व्हडलो भाव इनास कुयेलो. हेणी सगल्यांनी गांवांत तियात्रान काम केलां.
भयणीचो घोव मिनीन सिल्वेरा एणे हेजो भाव जो आसलो मिनीन सिल्वेराचो तो तियात्र बरयतालो. तेजें नांव बेलू सिल्वेरा. तो तियात्र बरयतालो पयलीं आनी तेज्या तियात्रान हे सगलीं आमी आमचे ते गांवचे लोक आसा ते काम करताले. सो ऑलमोस्ट सगल्यांनी आमच्या फॅमिलींतले सगल्यांनी तियात्रान काम केलां. बरोबर. सो तुका कोंकणीचो मोग कसो लागलो? कोंकणीचो मोग म्हणल्यार आमच्या वाड्यार जावं आमच्या गांवान आमी चडशे कोंकणीच उलयता. मोग म्हणपाची गरज ना. आमकां ल्हानपणांसून सगळें कोंकणीनूच सगळें शिकप मेवलां आनी आमी सगळे कोंकणीनूच सगळे. इंग्लीश म्हणटा ते आमी स्कुलान गेला म्हणटकीर इंग्लीश शिकल्या. मराठी, हिंदी हे टीव्ही पळोवन आमी शिकल्या. सो घरांत कोंकणी आमच्या आतां म्हज्या भावाचे चेडवाचे चेडो आसा ते इतले बरें कोंकणी उलयता, बरें उमेद येता तेजे आयकोपाक कोंकणी. इंग्लीश आमी ते कडेन उलयना कित्याक इंग्लीश ते स्कुलान वयतरी शिकतले. हिंदी ऑटोमॅटीक शिकता. सो आमी घरान कोंकणी उलोवपाक भुरग्यांक उस्तावपाक जाय. व्हेरी इम्पॉर्टंट. कोंकणी आमची लँग्वेज आमची काळजान भितर आहा, आमची रोगतान आसा. आमच्या आख्खे कुडीन कोंकणी आसपाक जाय. इंग्लीश ऑटोमॅटीक जेन्ना आमी फुडें खंय वयतले आमचे जे लायफ फुडें वयता तितले इंग्लीश न्ही आमी कितल्योच लँग्वेजी शिकोवंक पावता. पूण जरी तर आमकां कोंकणी तर आमी ल्हान आसतना तर शिकयना घरान जाल्यार ती कोंकणी आनी आमी फुडें शिकपाक पावचे ना. कित्याक ती आमकां खंयच कोंकणी मेळपाना. स्कुलान आमकां इंग्लीश मेळटा, हिंदी मेळटा, मराठी मेळटा, अदर लँग्वेजीस सगळे कितें लँग्वेज आसा त्यो मेळटाय. पूण कोंकणी खंय आसता? कोंकणी खंय उलयना. तूं भायर गेलो आतां एग्जाम्पल आमी आतां तियात्राक लागून हांव खंय खंय पावलां. हांव दुबाय गेलो तेन्ना एक फावटी तियात्राक हांव अजाप जालो सारको. कित्याक थिंगा सगळे लोक आराब पासून हिंदी उलयताले. अजाप. आराब टॅक्सी आसलेले तेंगेले आनी भितर तूं सोदता आसतना तूं तर हिंदी बरो उलयता जाल्यार तूं सक्सेसफूल. तुका टेन्शनूच ना. ते भाशेन हिंदी बीन कितें आसा दुसरी लँग्वेजी आसा ती आमी जो संवसार फुडें वयता ते भाशेन आमी त्यो दुसरी लँग्वेजी सगळी शिकोवप पावताय. पूण कोंकणी आमकां घरांत ल्हान आसतना घरान भुरग्यांक कोणें उलयन तांकां आमी शिकोवपाची ही आमची सारकी गरज. बरें आसा. म्हणजे तुमची फूल फॅमिली हो सगळो कोंकणीचोच बरो वावर करता होय. आनी तुमी दुसऱ्यांक बरी देख दितात. होय. सो एक म्हाका सांग, तुवें ल्हान आसतना एक कोंकणी नाटकांत एक भाग घेतलेलो, भुमिका घेतलेली. होय. सो ताजे त्या नाटकाचें कसलो तुवें रोल केलोलो आनी तें नाटक खंय खंय गाजलोलें आनी ताची थोडी म्हायती आमकां दी. हें नाटक म्हणल्यार एक संस्थेचो महालक्ष्मी संस्था म्हणटा ती कोंकणी नाटक पण लोक पळोवपी आहाय. आख्खे गोंयांत न्ही संवसाराक खबर आसतली. कितें वर्साक एक कोंकणी नाटक काडटाय. बरी व्हडली संस्था ती. आनी तेणी एक त्या वर्साक 1992 वर्साक तेणी एक नाटक सिलेक्ट केलें बाब पुंडलीक नायकाचें. तेजें नांव सुरिंग. हे 2 अमकें नाटक आसता तें 2 वरांचें. सो तांकां ते कितें करता तांकां कास्ट ते कोण कोण जाय ते भाशेन ते सिलेक्ट करता. इवन ते जे स्टेजीचे बॅकग्रावंड आसता पळय स्टेज सेटींग ते पासून तेजेर बरें वर्कआवट करता ते. ते प्रोफेशनल नाटक सांगपाचें म्हणल्यार. आनी ते सोदता सोदता ते म्हजे फुड्यान पावले. म्हाका म्हणपाक लागले प्रभाब आमकां एक 2 कॅरेक्टर जाय नाटकांत. ते एक गावडी कुणबी गावड्याची एक फॅमिली तांकां जाय आसता तितून नाटकांत. तांकां जाय आसलेलो बापूय, आवय आनी चेडो. सो ती म्हजे फुड्यान पावली. सो ते आवयच्या रोलाक लागून हांवें कोणाक तरी एप्रोच केलें. बापायच्या रोलाक एप्रोच केलें. आमी गेले तांकां कन्विन्स करपाक तुमी करता काय म्हणून. सो ती रेडी जावना. गांवांत तुमी जाणा लोक कशें ते एक्टींग करपाक म्हणल्यार. सो तेणी म्हाकाच हें केलो तूं ते चेड्याचो रोल कर म्हणून. कित्याक हांव तेन्ना मातसो
आंगान पिणे मातसो मोठा आलो मोठा आसलेलो आनी सामको पेदाद कसो सारको आनी तेन्ना यंग एज सारकें 92 म्हणल्यार आनी तांकां जाय तसोच तांकां दिसलो तो हांव त्या कॅरेक्टर म्हाका सारको बसता अशें म्हणून सो तेणी म्हाका हें केलो आनी तें डायरेक्शन जावन तें नाटक हांव म्हणना म्हगेल्याच रोलाक लागून जालें म्हणून कित्याक त्या नाटकाक त्या वर्सा 8 कला अकादमीचे फर्स्ट प्रायज मेळ्ळेले 8 सो तूं चिंत तें नाटक कितलें बरें आसतलें तें आनी तितूंत म्हाका उगडास येता त्या नाटकान बॅकग्रावंड म्युजीक दिलेलें आमचो आगुस्त दे पंचवाडी आमचो जो तियात्र फिल्डान बरो मिस्त्री तेणे ताका बॅकग्रावंड म्युजीक दिलेलें आनी त्या बॅकग्रावंड म्युजिकाकूय बीन फर्स्ट प्रायज मेळ्ळलो सो तो एक तितून त्या नाटकान म्हाका एक रोल आसलो तुमकां सांगता म्हाका तें वजा बेस्ट दिसलें त्या नाटकान फकत म्हाका 5 सेंटेन्सीस उलोवपाचीं आसलीं आनी ती 5 सेंटेन्सां हांव 2 वरां आख्खे 2 वरां हांव स्टेजीर उबो आसता म्हणल्यार थिंगा एक्सप्रेशन तोंडाचेर तुगेलें जें स्टेजीर कितें चलता ताका तुवें रिस्पॉन्ड करप उलयनासतना आनी त्या कॅरेक्टराक म्हाका कला अकादमीक सर्टिफिकेट मेळिल्ली तो म्हाका सारको घट उगडास आसा आनी हांवें तो खरेंच रोल एन्जॉय केलो आनी गोंयाक आमी ते इतले शोज केले वयता थिंगा सामकी गर्दी पडटाली सारकी तो हो हेजो शो गोंयचे भायर बीन जातालो गोंयचे भायर एक जाला एक पाटी एक ऑल इंडिया लेवलाचेर तेंचे नाटक फेस्टिवल आसता थिंगा आमी एक केला मदुराय म्हणटा थिंगा आनी खूब कडेन आमकां शोज येताले आनी कित्याक ते जे पळय मायेचो रोल केलेलो पळय न्ही ते हायर एज्युकेशन करताले त्या टायमार राजश्री गावडेकर म्हणून तेजें नांव आनी तेका लागून आमकां ते शोज घेवपाक जावना तरी पूण आमी भरपूर शो केले सामके फूल एन्जॉय केले तें नाटक आनी लोकांनी एन्जॉय केले जे ते पळय नाटक पळयलेले पळय न्ही ते आजून पासून हांव खंय मेळ्ळें जाल्यार म्हाका लियो म्हणून करता म्हजें नांव रॉक कुयेलो पूण ते म्हाका लियो आतां इवन सुदीन ढवळीकर आमचो MLA तेजो भाव आसलो तितूंत दिलीप ढवळीकर नाटकान ते काम करतालो आनी ती तेंचे घरान सगळीं ते भाव आसा ती सगळीं म्हाका वळखता ती म्हाका सगळीं लियोच म्हणटा आजून पासून हांव केन्ना गेलो जाल्यार अरे लियो कसो आसा सो एक्चुअल म्हजें नांव रॉक पूण ती लियो म्हणटा कित्याक त्या नाटकाच्या रोलाचेर तेणी ते लक्षान दवरलेलें आसा बरें आसा तुवें आमकां सांगलां आतां तुजे 2 जाण भाव तियात्रां भुमिका केल्यो हय सो तुवें कितले तियात्रां भुमिका केल्यात तें आमकां सांगशी सांगपाचें म्हणल्यार म्हजें पयलीं स्टार्टींग हांवें कोयरान वाजोवपाक लागलो कोयरान वाजयता आमच्या गांवांत जे भुरगे आसलेले गिटार वाजयताले कोणाक कितें वाजयताले बेस गिटार वाजयताले ड्रम दोग तीग जाण आमचे भुरगे ड्रम्स वाजयता सो ते सगळे फुडें सरले आनी म्हणपाक लागले आमी एक ग्रूप करया बीट ग्रूप करया म्हणलें चल आमी रातची 2 पासून प्रॅक्टीस करताले आनी मुगोडेन तेन्ना तो सिक्वेन्सर बीन कांय ना बेस्ट कॅसिओ किबोर्ड आसलो सो सगळी मेलोडी ती काडून आमी लायव्ह बँड करून आमी तेन्ना वेडिंगाक घेवपाक स्टार्ट केलें आनी हांव पयलीं काजराक वाजयतालो म्हणजे पयलीं ग्रुपाचें नांव आसलेलें आमच्या ब्लू नोट मागीर तें चेंज करून फ्रिक्वेन्सी म्हणून केलें खूब जाणां फ्रिक्वेन्सी म्हणून आयकत तर तांकां उगडास येतलो आनी आमी खूब वेडिंगां वाजयली आख्ख्या गोंयान वाजयली म्हणपाक काणकोणसून हे सायडीन पणजे हिंगा सगळ्याक ऑलमोस्ट सगळ्याक वाजयला हुबळी वाजयला आमी म्हणल्यार भायर गेले अशें भायरूय वाजयलां खंय वेडिंगाक सो वेडिंग वाजोवन कितें जालें मागीर थोडे तेंपान कोण आपणाली कामाक लागून कोण भायर गेले सो तेंचे फॅमिली प्रॉब्लेम आसता सो भायर वचपा पडटा काम सोडून कामाक ते भायर एम्प्लॉय जाले आनी तो ग्रूप आमचो मातशें हें जाल्ले कारणान मागीर हांव किबोर्ड वाजयतालो म्हणटरीत जावं म्हगेलो भावाले तियात्र चलतालो तो म्हणपाक लागलो तूं तियात्राक यो वाजोवपाक सो हांव तियात्रान पावलो आनी हांवें खूब तियात्र वाजयले आमच्या भावाचे वाजयले डॉमिनिकाचे कॉमेडीन हॉड्डोबा ग्रूप तेजे वाजयल्या प्लस मिनी मारियो मागीर मारियानो फेर्नांडीस अशें करून मागीर जमनी वयले खेळ मिलाग्रीस ते चांदोर पिटर डेमाकाजना पिटर रोशन मागीर लुईस बच्चन आनी आगोस्तिनान एक पाटी जमनी वयले खेळ केलेले तांकां वाजयल्या
अशें करून हांव किबोर्ड वाजोवपाक लागलो मागीर तियात्रांनी. आनी मागीर तियात्रान म्हाका ती किबोर्डाची तितली उमेद नासली, म्हाका एक्टिंगाची चड उमेद. सो मागीर लुईस मागीर एक पाट कितें म्हणपाक लागलो, अरे ते किबोर्ड वाजयता तें सोड, तूं स्टेजीर यो पळोवया म्हणपाक लागलो. आनी फाटीं लागलो लुईस आमगेलो. ना तुका आतां तुजी भाव आतां भुमिका करता म्हणून तुकाय उमेद येयली काय कितें? ना ना ना, हांव पयलींसान तें हांव नको कितें म्हणून एक्टिंगाची उमेद आसता न्ही. पयलो तूं तियात्रांत गेलो म्युझिशियन म्हणून, हय, आनी मागीर तुका सवकास सवकास मागीर भुमिका करून आवड येयली. आवड येयली. ना आवड येयली म्हणल्यार कितें, पयलीं कितें हांव कॉयरान वाजयलें, कॉयरसून मागीर आमी बीट ग्रूप केलो. बीट ग्रूप केलो म्हणटरीर तुका तियात्राक वचपाक चान्स पडना, कित्याक तेंची क्लॅश जाता मागीर. सो तूं तिंगा टायम दिवपाक पावना. आनी मागीर बीट ग्रूप आमचो बंद जालो म्हणटरीर आमी जेन्ना तियात्राक हांव वाजोवपाक गेलो तेन्ना ती मागीर उमेद, ती वयर चलता तें पळोवन म्हाका उमेद जाताली सगळी केन्ना तरी वयर स्टेजीर पावतलो अशें म्हणून. सो पूण कितल्या तियात्रांत तुवें भुमिका केल्यात तुजे हिसपान? हांवें आतां रिसंटली आतां सामकी लेटली तियात्रान हांव वयर स्टेजीर पावलो. पण 5-6 बीन तियात्रान हांवें केलां आसतलें. तितून हांवें त्रियो म्हणला, लुईस बच्चन, कॉमेडियन डॉमिनीक, एलियस आनी हांव चौको, 2 फावटी आमी चौको म्हणलें. आनी अनिल ओल्गा बरोबर एक फावटी हांवें ट्रियो म्हणलें. अशें करून कांतरां म्हणलें. पूण सोलो आजून म्हणना. सोलो म्हणपाची म्हजी इच्छा आसा, हेचे फुडें म्हणटा. सो तुका आजून ती भुमिका करपाची उमेद आसा तियात्रांत? होय, भुमिका म्हणल्यार बरी म्हणल्यार भुमिका केलें म्हणटरीर तुका नांव मेळपाक जाय. ते भुमिकेचेर तुवें कितें तरी हो अशें जावपाक. जें सुरिंग नाटकांत केचें जाल्लें लिओ म्हणून, ते भाशेन रोल मेळपाक जाय. एक रोल मेळलोलो म्हाका तियात्रान मारियान फेर्नांडीसाचो. तो कितें जालो, फूल पॉलिटिकल शो जालो तो, सामको चड स्ट्रॉंग. आनी तितून खूब इश्यूज जाले आनी तो 5 शो जावन बंद पडलो. त्या तियात्रान म्हाका बरो रोल मेळलोलो, कितें तितून हांव लुईस बच्चनाचो चेडो अशें म्हणून म्हाका तो रोल एक मेळलोलो. आनी तो बरो जातालो आसलोलो अशें म्हाका दिसता. पूण ते पॉलिटिकल हेका लागून तो तियात्र शो बंद जालेल्या कारणान हांव म्हजी भितरली कला आसा ती लोकां फुड्यान पावोवपाक शकलो ना. आनी तियात्रांत तुका खंयची भुमिका करूंक आवडटा तुका? मग तूं कसलोय रोल दिल्यार बरो जाता काय हुंको रोल तुका जावं, विलनाचो वा कॉमेडियन ते भाशेन? कित्याक तुजे दोगूय भाव आतां कॉमेडियन, बट तुकाय तेंचे वांगडा वचपाक हें दिसता काय सिरियस रोल करपाक बरें दिसता? म्हाका चड लायक जाता म्हणटा म्हाका एक कॅरेक्टर रोल म्हणल्यार पिसी असो, सो पिशाचो रोल असो, मागीर जाणटेल्याचो रोल असो. अशें करून कितें कॅरेक्टर रोल क्रिएटीव कितें तरी करपाक एक उमेद. बरें आसा. सो तुवें तियात्रांत कांतारा बीन केन्ना बरयलें तुवें? ना, बरोवप हांवें आजून पासून केन्ना करूं ना. आनी रोमी कोंकणी तुवें बरोवपाक केन्ना हातींत घेवना? ना. सो ह्या फुडें घेतलो? हय. सो उमेद आहा जाल्यार घेतलो. बरोवपाक म्हणल्यार बेश्टें कितें लॅटर बरोवपाचें, कितें बारीक कितें बरोवपाचें तशें बरयलां ना न्ही. पूण कांतार तियात्राचें कितें ना. तुवें आतां म्युजीक वाजयतालो न्ही? हय. तूं ऑर्गन वाजयतालो? हय. आनी दुसरी इन्स्ट्रुमेंट कसले वाजयतालो तूं? दुसरी केन्ना हांवें तितून केन्ना भर घालूं ना. दुसरी सगळी किबोर्ड वाजयताले, कोण गिटार मेंबर आहाय ते सगळे हितून पळयताले. पूण हांव केन्ना दुसरे इन्स्ट्रुमेंटाक केन्ना हात लावना. केन्नाय बसलो जाल्यार ड्रमाचेर, पूण सिरियसली केन्ना घेवंक ना. बरें. तुमी आतां कांतारा वाजयताली तेन्ना तो तूं एक म्युजिकल शो आहा, हय. तेन्ना तुमी कोंकणी कांतरां कितली गायताली? कोंकणी कांतरां म्हणल्यार चड माडो म्हणटा पळय न्ही, माडो म्हणटा तो कांतरां एवरी खंयच्याय वेळेक गेलो जाल्यार माडो म्हणटा तो आसोंकूच जावो. सो माडो आसतालो आनी आमी ते 4 कांतरां कोंकणी आसताली. ते क्रावड म्हणजे लोक कशे लोकांचेर डिपेंड आसता. कांतरां तर कोंकणी तेणी लायक केली जाल्यार त्या टायमार ती म्हणजे ते नाचपाक मेळटा, तेजेर नाचोंक मेळपाक जाय लोकांक. बेश्टी कोंकणी कांतरां आमकां उमेद आहा म्हणून म्हणप शकना. जर म्युजिकल शो आसा थिंगा, म्युजिकल शो आसता तेन्ना तेंचे आयकोंक तांकां बरें दिसपाक जाय आनी कांतरांक म्हणटा नाचोंक बरें मेळपाक जाय. तेतलेच तुमी नंबर सिलेक्ट करचे पडटा. हे आतां म्युजीक आहा न्ही, त्या म्युजिकान कोंकणीक फुडार आसा?
कोंकणीन सायडीन कोंकणीन मुझ म्हणल्यार म्युजिकल शो. आता पयली म्युझिशियन फकत इंग्लीश कांतारां गायताले. होय सो ह्या मुजगांत गोंयांत भायर आख्या संवसारांत कोंकणी तरी वालोर आहा. कोंकणी वालोर आहा म्हणून दाखयला न्ही आमचो रेमो फेर्नांडीस तो कोंकणी कांतरो म्हणटा. ओलावो आसा आनी आमचे हे तियात्रीस भाव कितले आसात सगल्यांनी कोंकणीचे लेवल तो बरो उंच पावयला. म्युजिकाच्या सायडीन कांतराच्या सायडीन आमचे तियात्रीसांत कितले जाण आहाय ते युट्यूबार कांतरां म्हणटात बरी बरी कांतरां. सो So, लोक एन्जॉय करता लोक तांकां पळयता व्हिवर्स तेंचे पळयत जाल्यार तुका कळटा कोंकणीच्या लोकांक मोग आहा म्हणून. सो हे भाशेन आमची कोंकणी फुडें वचत आसा. वसत आसा. आतां तुवें सांगलां तुमच्या वाड्यार आतां तुमची फॅमिली कोंकणीचो वावर खूब करता. होय. पण आनी कोण दुसरो भायलो लोक हा वाड्यार तुमच्या म्हणल्यार कोंकणी मोगान पडलेलो आसा. वाड्यार आमचे लोक टॅलंट आसा म्हणटा पळय न्ही ती खूब आसा. तुका सांगला हांवें आमचे वाड्यार अशे मनीस आहाय जेंकां फुडें वचपाक मेळना कांतरां ते म्हणटाय खूब लायक जाता तेंची एज आतां जाली म्हणटू पूण तेवूय बीन तियात्रान काम करताले तेन्ना कित्याक म्हाका फुडें आसा आमच्या तियात्रान ते आमी तियात्र करता तेन्ना तेंगेले जायरेटी पासून आजून आसाय म्हणजे तियात्रांची जायरेटी आसता पळय ती. कित्याक ते तेन्ना कांतरां म्हणटाले खूब जाण आमच्या वाड्यार आमी तियात्र करता जाल्यार आमच्या गांवचोच लोक आसता. म्हणल्यार वाड्या वयले लोक करता तेन्ना चडसो गांवचो लोक भायले कोणा एक दोग जाण तीग जाण कांतार म्हणपाक हाडले जाल्यार एक्टिंगा सायडीन आमगेले सगळे. हालीं आमी करूना हालीं आमी कितें आहा भायलोच तियात्र हाडटाय कित्याक आतां लायफ म्हणटा तें चडशे जाणांचे बिजी जाला कोण आसनाय तियात्रान भाग घेतलो जाल्यार मनीस जाय पडटा न्ही. सो ते आसना म्हणटकीर रेडीमेड हाडलो तांकां पेमेंट केलें सगळें हुस्को मेकळें जाता. नाजाल्यार तूं तियात्र करता जाल्यार एक देड 2 म्हयने तुवें प्रॅक्टीसेक घालचें पडटा तशें. आतां तुमच्या वाड्यार एक ल्हानशें कपेल आसा. हय आनी तूं आतां ऑर्गन वाजयतालो म्हणलो मिसां बीन तूं वांटो घेतालो म्युजीक वाजयतालो. हय सो तुमी कसली कसली गायनां वाजयताली. कोंकणी वाजयताली इंग्लीश वाजयताली. हय आनी तुजे सांगात आनी कोण कोण वाजयताले. म्हणजे सांगात आमचे गांवचेच आसताले सगळे गिटार रिदम गिटार आसताले मागीर बेस गिटार कीबोर्ड आनी म्हणपाक सगळे गांवचेच आमी भायल्यान केन्ना हाडनासलेले. आतां कितें जालां आतां जेन्ना हांव वाजयतालो तेन्ना आमचे सगळे आसलेले बँडाचे मेंबर आसताले ते. आनीक आतां कितें जालें आतां मुगेले चेडे वायलेन वाजयता आमचे आनीक दुसरे आहाय ते गिटार वाजयता आनी आतां यंग भुरगीं तयार जावन ते आनीक बरे वाजयता आमच्याहून ते उमेद जाता कित्याक आमकां कितें आहा आमच्याहून बरे वाजयताय म्हणल्यार आमी तांकां प्रिफरन्स दिवपाक जाय. तेणी तांकां ते फुडें चलताय तितले आमकां उमेद. सो ते इतले बरें करताय आनी केन्नाय ते म्हाकाय आपयताय यो तूं मातसो म्हणून. सो यो तूं मातसो म्हणलें म्हणटकीर आनी तेंचे बराबर वर्सां रावन ते केलें म्हणटकीर उमेद जाता आनी बरें दिसता कित्याक आमच्या गांवांक हे भाशेन आसा म्हणून. आतां भुरगीं आतां कोंकणी उलोवपाक सारकी फाटीं सरतात. केन्ना केन्ना लॉस टायप आसून तांकां सामकी कोंकणी नाकाशें दिसता. पूण हितून गायन आमी इगोर्जांनी बीन म्हणटा आसतना ते कोंकणीचो मोग दाखयताय न्ही. सो आनी ती कितली फुडें सरताय पूण कोंकणींतली वर्सां म्हणपाक गायनां करपाक. आतां तुवें सांगलें तें हिसपान भुरगीं कोंकणी नाका म्हणटाय पळय न्ही भुरगीं कोंकणी आमकां नाका म्हणपाक कोण रिस्पॉन्सिबल. माय पाय तेंकडे कोंकणी उलोवपाक सोदना. आतां तुका सांगलें मुगेले भावाचे चेडवाचे चेडूं ते कोंकणी काय बरें उलयता कित्याक लागून उलयता कित्याक घरांत ते कडेन आमी कोंकणी उलयता तेजे माय पाय ते कडेन कोंकणी उलयता. आतां ते म्हणना आपणाक ते कोंकणी उमेद तेका इंग्लिशीन ते 2 उतर मारता आसतले पूण कोंकणी चड उलयता ती आमकां उमेद. सो भुरग्यांनी केन्ना म्हणना आमकां कोंकणी नाका म्हणून जेन्ना ती भुरगीं व्हडली जातली तेन्ना घडये नाका म्हणून तेन्ना ती ऑटोमॅटीक इंग्लीश शिकतली स्कुलाक वयता आसतना. सो आमी तांकां जरी तर आमकां ती कोंकणी नाका म्हणटा जाल्यार ताका आमी रिस्पॉन्सिबल आवय बापूय. कित्याक हांवें खूब कडेन पळयलां आवय बापूय पयलीं फोर्स करता तांकां इंग्लीश उलोवपाक. खूंय जेवण जेवपाक वयतले इंग्लिशीन उलयता. आतां कितें आहा आतां ते एक सुयेकच जाला सुणी पासून हाडले जाल्यार सुण्याक कडेन इंग्लीश हांव नको कित्याक म्हणून कोंकणी तांकां समजना आसतली सुण्याक. बरें रॉकी बाब एक सांग पळय आतां आमची गोंयकारां जायतीं लंडनांत वेतात.
सो आमच्या आतां कोंकणी लंडनात कितली फुलता? आतां पळोवपाक गेल्यार म्हाका जाल्यार दिसता अर्दी म्हायजूच तियात्री साहेबींनी ते लंडन पावले. हम्म. लंडन पावले ते हांव म्हणना बरें आनी वायट म्हणून तेंगेले फ्युचर चिंतून ते गेले. सो थिंगाय तियात्र आतां गोंयचो म्हाका दिसता 75% लोक जो आसा क्रिस्तांव तो लंडन पावलो आसतलो गोंयचो. सो थिंगा तेंगेले तियात्र चलता. तेणी तियात्र केले जायत गोंयचे लोक तेंका थिंगा क्रावड जाता. आतां तेच उमेद न्ही. आतां आमी स्विडन चोवपाक गेल्यार 13,000 लोक हा गोंयकारां होय. स्विडनूच. थिंगा तियात्र जाता. तियात्र जाता म्हणल्यार ते एन्जॉय कोत्ताय. म्हणल्यार गोंयच्या भाशेनूच जालें. ते गोंयान पळय आमी तियात्र कोत्ताले तशेंच ते थिंगा कोत्ताय. हम्म. आतां तेंका कितें आसा थिंगा ते तेंचे गव्हर्मेंटा कडेन परमिशन घेवपा पडटा. तो देश पेस तेंका चड जाता. तिकेट मातशें म्हारग पडटा. पूण थिंगाचे तेंगेले जोडी प्रमाणे ते जाता मॅच जाता. सो प्रॉब्लेम ना. आतां कितें आहा मेन म्हणटा कितें जोरी तर भुरग्यांक कोंकणी कळटा जाल्यार भुरगीं वयतले. आतां कितें आहा सद्या ती जाणटेली वयता आसतली तियात्राक. हांव नको कित्याक हांव आयकता त्या हिसपान आतां पळयता त्या हिसपान भुरग्यां कडेन म्हणजे लंडन गेल्यार हाय तो लोक सामके थिंगा लंडनचे एक्सटेंट म्हणजे तेंगेली ती स्टायल काडून इंग्लीश उलयता. बेश्टी सिंपल न्ही. म्हळ्यार तेंका कितें दिसपा जाय आपूण आनी फॉरेनर. आतां आख्खे संवसारांत आमचे कोंकणी संस्था आसा. हय. तेजी कितें म्हायती आहा तुका? कोंकणी संस्था म्हणल्यार कोंकणी म्हणल्यार कोंकणीचो बरो वावर कोत्ता. आतां आमी अमेरिका पासून हय, सगळ्याक आसा. कुवेत पासून आसता, सगळ्याक. लंडन पासून आसता. त्यो संस्था आहाय म्हणून आमचे गोंयचे थिंगा वचून सेटल जावन ज्यो कोंकणीची संस्था आहाय म्हणून हांव तियात्रान जेन्ना म्हणल्यार किबोर्ड वाजयतालो तेन्ना हांव दुबय पावलो, कटार पावलो, बॅरीन पावलो, मस्कट पावलो. कित्याक ह्यो संस्था आसल्यो तेणीच हे तियात्र वयले. त्यो तर संस्था थिंगा नासलेल्यो. इवन हांव कुवेट पावना. कुवेटान कितली तियात्र जाताय. लंडन कितली पयलींसून जातालें. आतां म्हणटा लोक खूब गेला. पयलींसून ते आमचे थोडे जाण गोंयचे थिंगा काम करताले. तेणी ते संस्था करून ते स्पॉन्सर बीन तेच हाडटाले. कित्याक तेंकडले वळख आसता ते कामाकूय बरें आसताय थिंगा. सो ते एफर्ट्स घालताय आनी ते हिंगसून आमचे गोंयकारांक तियात्रिस्तां व्हरताय आनी तेंका तिकेट दिवन तेंगेले ते सगळे हांवें पळयलां ते सगळे तुगेले परामोस करताले. सामके रावपाचे, जेवपाचे, खावपाचे सगळे. कांयच ते तुका त्रास जावपा दिनासले. तुका एअरपोर्टार ते गेले म्हणटकीर थिंगसून व्हरताले पिकअप करताले. परतून तुका हाडून पावयताले म्हण तुका टेन्शनूच ना. आनी वयल्यान तुका कितें आहा तुगेले एक्सपेन्सीस मेवतालो. आनी कितें जाय. आतां तुजो फुडलो कोंकणीचो वावर कसलो आसतलो? म्हजो फुडलो कोंकणी म्हजी एक उमेद म्हणजे ती भितर उरलेली आहा पोटान म्हणटा ती म्हाका एक बरोसो रोल करून बरो रोल. हांव नको केसलो म्हण तुका हांव सांगूं हांव केसलोय रोल करपी. कित्याक एक पावटी हांव एक तुका इन्सिडंट सांगता. एक पावटी दुबय वयताले आमी शो घेवन आमगेलो बरो तियात्र. आनी थिंगा लुईस बच्चनाक परमिशन कितें मेळपाक फाटी फुडें कितें जातालें. सो आतां डॉमिनीक हॉड्डोबाकरू तो मुगे भाव न्ही. तो म्हाका सारको वळखता भितर भायर सगळें आख्खो. आतां तो साम बिंदास आसा. म्हणजे आतां लुईस बच्चन म्हणटा जाणा कितें रोल तेगेलो करपाक सोंपें न्ही तें. आनी दुसऱ्याकूय कोणाकूय व्हरतलो म्हणल्यार तितलें अर्जंट जायना. सो वयता वयता एअरपोर्टार बसीन चलता आसतना म्हाका म्हणपा लागलो आरे तूं तो मातसो पळय आं लुईस बच्चनाक रोल. तो पळय म्हणले बरोबर मुगेले पांयां पोनासून म्हाका कडकड तो पळय म्हण सांगलें तेणें व्हर म्हणल्यार. पूण पांयां पोनासून म्हाका कडकड करून सगळो कडकड येयलो. पूण तेणें पळय कित्याक म्हणलो तेका खबर आसलेली बाबा हो कितें तरी करून तो रोल करता. सो ते भाशेन आतां ते रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली म्हणटकीर ती रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें करून तुवें काम तें करून करपाक जाय तें तूं कडेन आसा. तर आतां तूं दुसऱ्यांक कितें संदेश दिवंक सोदता? कित्याक तुवें जायतो कोंकणीचो वावर केला. तूं दुसऱ्यांक कितें संदेश दिवंक सोदता? दुसऱ्यांक संदेश दिवपाक सोदता म्हणल्यार तें कोंकणी हांवें सांगलें त्या हिसपान तुमची जी घरांत भुरगीं आसा ल्हान जावं व्हडलीं तें कडेन तुमी कोंकणी उलोवपाचें.
घरान कोंकणी उलोवपाची. कित्याक कोंकणी आतां तुमी पळयत गेल्यार कोंकणी घरान कोण उलयनाय म्हाका दिसता. म्हणल्यार जरी तर एक बरो देसायन बोंगलो बांदला हांवें बोंगलो बांदलो जाल्यार तितून कोंकणी उलयता जाल्यार ते हुंपी रावता तेंचे चिंतप आसतलें. इंग्लीश उलयलो तें मोटेपण. तशें न्ही तें. कोंकणी म्हणटा तें आमी कोंकणी सांबाळपाक जाय. कोंकणी उलयनूच कितें कितें करपा जाता. आतां आमगेलें सिंपल घे. आमी घरान सगळीं कोंकणीच उलयता. एकामेका आमगेल्या भुरग्यां कडेन पासून कोण इंग्लीश म्हणटा तें केन्ना दिश्टी पडना. भुरगीं उलयताय जाय खंय भायर वयता तेन्ना, पूण घरान आमी सगळीं कोंकणी उलयता. कोंकणी उलोवपाक जाय. बेश्टें लोकांक सांगपा इजी तें, तुका हांवें सांगलें आनी हांव घरा कडेन इंग्लीश उलयता. सारकें न्ही. कोंकणीचो मोग म्हणटा आमचे कुडीन आनी सारको आसपाक जायो कोंकणीचो मोग. सो हांव कितें सांगूंक सोदतां, आतां तियात्रा फिल्डान तियात्र म्हणटा आतां कोविडा लागून तियात्र बंद जाले सद्या. पूण तियात्रान खुबशे लोक भुरगीं खुबशीं वयर सरले बरे बरे रोल करून. थोड्यांक आतां सद्या हांव तियात्रान मातशें नाचलोलो म्हणल्यार खुबशीं नांवां तुका फेसबुकार दिश्टी पडटाय. तियात्राचे तियात्रिस्ट एक ग्रूप आहा तियात्रिस्ट म्हणून. तितून हांव आहा. तितूंकूय खुबशे कितें कितें दिश्टी पडटा. सो बरो वावर चालू आसा. असोच तेणी वावर चालू दवरचो आनी कोंकणी आमची वयर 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 काडची. आतां तियात्रा सायडीनूय मातशें डेव्हलपमेंट म्हणजे हें जावपाक जाय. कित्याक नाटकां आमी मराठी नाटकां पळयता पळय न्ही, तेंचो स्टँडर्ड पळयत जाल्यार न्ही खूब हें आहा. कित्याक तेंची ते एक्टिंगे सायडीन तेंचे ते सेटींग आसता तें खूब. आमी कितें तियात्र एक पाटी एक तियात्र अशें दिसता की करपा जाय म्हूण करपाचो. लोक हांसलो म्हणटरीर करप जालें. लोक हांसलो म्हणटरीर जालें ना. तेशें जावपाक जायना तें. लोक हांसपाक जाय आनी तो उगडास घेवन वचपा जाय घरा. तो उगडास आनी तो तेणें अशें केल्लें मरे तें उगडास धरपाचो. तितल्या टायमार जाल्लें ते हांसले आनी गेले आनी वाड्यार तुका मागीर कितें कितें म्हणत गेले. अशें जावपाक जायना. तर हो आसलो आमचो रॉकी बाब कोयलो, रावता मुशेर पोंडा गोवा. त्याने जायतो कोंकणीचो वावर केला. नाटकां भुमिका केला, तियात्रां भुमिका केला. तेजो म्युझिक पोनगोट आसलेलो. त्याने कॉपेलांनी बीन जायतें हें केलां आनी दुसऱ्यांकय तो आपणाचो अनुभव सांगता आनी हे भाशेन आमचो कोंकणी वयर काडटा. सो दुसरे फावट आमी आमचे दुसरे इश्टांक आमी घेवन येतले. आयका तुमी आमची हो प्रोग्राम आनी आमची कोंकणी पासत मोगान पडा. देव बरें करूं. देव बरें.